एवरीवन कशें तुम सगळीं आज लेट स्टार्ट करूया मिसा वचपाक रेडी जालो खंय आमी आनी मागीर दाखयता तुमकां मिसा स्वेत्री आउटफीट आनी हाय कर गे हाय कशें हाय तुमी आज बेगीन मातशें बेगीन चेयलोली कित्याक मागीर रेडी जावपा न्हू टायम लागता आनी मातशें आज बेगीन वचूंक जाय कलेक्शनाक कित्याक हा म्हणलें चल यो म्हणलें सो मातशें बेगीन वचूं जाय म्हणून बेगीन जेयलें हांवें आनी न्हेसलोन बसून हांवें नाजाल्यार न्हू फोटो बी काडपा टायम मेळना अशें रावपा न्हेसोन धांवपा पडटा सो आतां तुमकां मागीर मेळटा आमगेले ड्रेसीस चिकूत आहा आनी चोय मामी चल आतां घरा पावलें आनी हॅपी क्रिसमस तुमकां सगल्यांक आनी आतां खंय ना आतां न्हिदपाचें सो डायरेक्ट आतां सकाळ मेळची गुड नायट एवरीवन गुड मॉर्निंग कशें आहाय सगळीं सगळीं बरो आसता म्हूण आनी आमगे ब्रेकफास्ट बी जालो आनी थंय मम्मी गेली थंय सानमाता आनी आतां मातशें वीश कोन्न येता कोणा वीश बी करपा जाय ती आनी मागीर रांदपाची चल वचोन येता मागीर मेळटा थंय आमगे कटींग स्टार्ट आहा कुकिंगाक आनी हांव म्हाजे कोताय फ्रायड रायस आनी चिकन फ्रायड रायस रेडी जावन गेलो आनी हो केला शेजवान थोडे चटणी घायलाय सॉस घायले ताका मातशें तो रेड कलर येयला रिचार्ज मसाला चिकन 3 hours later चेन बी मातशें न्हिदलोलें आड पडलें सो रातीची न्हीद मातशें येवलो न्हू सो हांव आतां भायर वताय सो तुमकांय वता ये आमचे बायबर आमगेली देवसा आनी काल क्रिसमस न्हू सो लोकूय आसलोलो आनी आमी रोजार बी केले आनी चड टायम जाय दिसांनी गेली आमी वचोंकू ना आमी थंयसर आनी रोजार बी केले आनी आमी येयली गोठ चोवपा म्हूण सो गोठ न्हू तेंगेलो रेडी जावंकू ना म्हाका सगलो रेडी जाल म्हूण सो भायल्यासून दिसती पडटाले पॅलस बी सो भितू वचपा आमी भितू कोण कोताले काम म्हणजे पयलीं कोण म्हाका जाल ना म्हूण आनी थिंग क्रिसमस ट्री केलोली आनी तुमी फोटो काडले थिंगा आनी न्हू स्टार न्हू सगळीं सारकी बेस्ट दिसताली सगळीं हँडमेड ती आनी तितू मदें म्हाका 2 स्टार म्हणजे सगळीं आसलोली बरी पूण 2 स्टार म्हाका लायक जाली युनीक अशें म्हणजे अशें करून युनीक वे अशी डेकोरेट करपाची आनी चोय ती रेड आहा ती कलरफूल आहा ते कटपीस ड्रेसा कटपीस आनी ते कंटेनर तोंड बी घाली ताजे सायडीन आतां येताय चोयताय मडगोच्यान भिवच्यान कितें मेळटा जाल्या तेश दिसोन येताय न्हायले म्हणजे अशी न्हायलेच्यान येताय चड मेळटाय थोडो पावली आनी उरलें जेवपाक वचालात आनी हिंगा मुंगला एसो लूट ते गोठ केलो आहा न्हू ते हे कोडे पेलेंकीन सायड बीन कोत्तालो आहा थिंगा आनी थंय सारकें ट्रॅफीक सारकें जालो आहा बेगीन सुटनाय आनी देवसाय बी थिंगाय गोठ केलो आहा सो नेक्स्ट टायम केन्ना वयत जाल्यार दाखयतले रेडी जाल्लो ना तेंगेलो आज न्हू 25th आज थिंगा न्हू चड जातली आनी एक घाली पर देखून जातलो बरो वळकेलो आहा तेणी तो मागीर चोवपाचो कितें पावताय तो आनी हिंगा विडियो एंड कोता तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय टिल देन बाय टेक केअर